Hello and welcome back to Ingo News. The recently beautified footpath from Ambedkar Circle to Santoshi Mata Road under the tourism development project in Kutsade has become hazardous for pedestrians. Overgrown trees and grass have encroached on the walkway, making it difficult and dangerous for the people used. Adding to the concern, trees that were planted along the road have been destroyed, while wild growth continues to thrive, further compromising the safety of the area. सरकार करोडो रुपये मोडून वेगवेगळे मतदारसंघांक भितर डेव्हलपमेंट करता आणि तो डेव्हलपमेंट लोकां खातीर आसता आनी होच लोकांलो पयसो आसता आनी तो इन्वेस्ट जो करता सरकार हो लोकांक खंय तरी पयसो वापरूनच करता। आमी पळयता कुडचडे मतदारसंघाक भितर जर पळयत जाल्यार टुरिजमा अंतर्गत आंबेडकर सर्कल ते आमी पळयता संतोशी माता टेम्पल जो आसा थंय हे सौंदर्यीकरण ब्युटिफिकेशन केल्लें आसलें आनीक ह्या प्रोजेक्टाक करोडो रुपये हे टुरिजमाक घातलेले। आता डेव्हलपमेंट जेन्ना करता तेजो मेंटेनन्स करप तितलेंच गरजेचें आसता। हे कित्याक लागून दिसता हांगा जर तुमी पळयत हो जो दुहेरी रस्तो आसा किंवा आमी म्हणटा हें ब्युटिफिकेशन जें केल्लें आसा तेजे नंतर हेजो खंय तरी मेंटेनन्स हो जालोच ना। तुमी जर सायडी पळयता जी फुटपाथ आसा ते फुटपाथीच्या सायडीन रस्त्याच्या सायडीन मोठी प्रमाणात झाडां जी आसा ती वाडलेली आसा आनी कट करपाचें एक तर कॉन्ट्रॅक्टराची टायम पिरियड आसतलो किंवा हेजे कोण तरी रायट ऑथॉरिटी आसपाक जाय की हो रस्तो निवळ करपाक जाय। हो रस्तो इतल्या खातीर निवळ करपाक ही फुटपाथ इतल्या खातीर निवळ करपाक जाय कारण सांजची जे जाणटी लोक आसा किंवा बायल मनशां आसा हे वॉकिंगाक येता आनी पळयता तुमी सायडीच्यान हांगा बसपाक सोफा आसा ते सोफार सुद्दां मोठ्या प्रमाणात झाडां ही वाडलेली आसा। हांगा वावर जो आसा तो जनावर आसा सरपणाऱ्या सापांचो आसा ताका लागून ही जी फुटपाथ आसा कितपत सेफ आसा कारण रातची जेन्ना ह्या सायडीन चलता दोनी सायडीन गाडी जेन्ना वयता लोक जे आसा ते मुद्दम ह्या सायडीन चलत वयता आनी अशा लोकांक ही सुरक्षा आसा काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाता। आतां हें करप कोणी ही कोणाली जबाबदारी हे सगळे सरकारान खंय तरी केन्ना हें करता जो प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना खंय तरी फायनल डिसिजन घेवपाक जाय आसलें। हांगा बॅटिंगेक सगळे देंवता 4 मारतले 6 मारतले ह्या उद्देशान देंवता 4-6 मारतात पूण मागीर जेन्ना रनिंग जे रन 1-2 रन काडपाचे आसता त्या रनाक खंय तरी फेलियर वयता। असोच हो प्रोजेक्ट जो आसा हो खंय तरी फेलियर ठरता कारण ही जी झाडां आसा ही धोकादायक स्थितीक वाडलेली आसा। हांगा जिवाणी जी आसा ती जिवाणी हांगा दिसून येता म्हणटकीर सुरक्षा कितपत ह्या लोकांची आसा आमी ब्लेम आमदाराक करपाक शकना कारण आमदार हो डेव्हलपमेंटा खातीर प्रोजेक्ट हाडटा। आतां जे मेंटेनन्स जे आसा ते मेंटेनन्साची जबाबदारी ज्या मनशाची आसा त्या मनशान खंय तरी ही जबाबदारी आपली पेलपाक जाय पूण हे हांगा दिसून येना। म्हणजे जाता तितले बेगीन हांगा कुडचडकार सुद्दां मागता जाता तितले बेगीन दोनी सायडीच्या रस्त्याच्या जी फुटपाथ आसा किंवा बसपाक जे सोफा आसा ते खंय तरी निवळ करपाक जाय जाता तितले बेगीन साफ करपाक जाय आनी जो वॉकिंग ट्रॅक जो आसा वॉकिंग जे करता लोक रातचे सांजचे जे वॉकिंगाक वयता तेंच्या खंय तरी जिवाक हानी बसपाक जायना हेजी खातीर जबाबदारी तितलीच घेवपाक जाय। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।